uns wollen, Tanes Gordon Adla Solves Bora Mukaria Takadin Wasuya Toti Koro Amche Taro Takavakaluya Solves Bora Mukaria Takadin Wasuya Toti Koro Amche Taro Takavakaluya बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे हासो तुमचे सोवे आसो. आयचो विशय जावन आसा निसर्ग पर्यावरण सांबाळूंक जेजूक गोवाय दिवया. उत्पत्तीचें पुस्तक सांगता देवान संवसार रचलो, सुंदर सृश्टी रचली आनी निमाडो मनशाक रचलो. मनशाक ह्या सृश्टीचो राखणदार केलो. आमचें गोंय सोबीत सुंदर गोंय म्हूण पाचारताले, पूण आज कॉंक्रीट जंगल म्हूण आकाराक येता. आमी आमची शेतां भाटां इबाड केल्या आनी ह्या खातीर आमच्या पर्यावरणाचेर हाचो प्रभाव पडला. केन्नाय हिंव, केन्नाय गरमी, केन्नाय पावस सगळेंच बदल्लां. देवान आमकां राखणदार म्हूण नेमल्यात, तर आमच्या निसर्गाची आमी काळजी घेवपाची गरज आसा. जे देवान रचला ते मनशान इबाडूंक न्हय, पूण ताचो आमी सांबाळ करूंक जाय. आमचे निसर्ग, आमची शेतां भाटांचो बरो उपयोग करून पर्यावरण सांबाळुया आनी जेजूचे बरें गोवाय जावंक हीच भावना मनांत धरून हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया. आनी मिसांत पावते बरी वांटे घेवचे खातीर आमचे पातकांची दूख धरया. जे वेळार देवान आमकां दिल्ली सृश्टी वो पर्यावरण वो निसर्ग आमी देवाचे कुमा प्रमाणे चलोवंक ना. आमी ताचे कारभारी कशें आमकां देवान हें सगळें आमच्या हातांत घाल्लें, पूण आमच्या आपस्वार्थाक लागून, आमच्या आपल्यापणाक लागून आमी ताचो दुरुपयोग केला. समाजाच्या बऱ्याक न्हय पूण आमच्या फायद्याक हे भाशेन आमी ह्यो सगळ्यो वस्तू वापरल्यात आनी हे भाशेन देवाक आनी दुसऱ्यांक आमी अपमान केला. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखोवन सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्हे उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासो बागेन सदांच आंकपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन.
एमी साम भेटयता. आल्तो सावले आनी ग्रीन व्हॅली हे आमचे बाबा बीन आसात आमची विरोधकारां तांचे पासत देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. आनी तशेंच आमच्या गोंयच्या राजा पासत मागुया जे पर्यावरणाचेर हे भाशेन वायट परिणाम जाता जावं झाडां दोंगर कातरून ते आमच्या सरकारी वडिलांनी तांचे मनाचे उजवाड घालून आनी परतीच्या बऱ्याक कितें बऱ्याक करूंक ताका देवाचो आदार मागुया. तशेंच आमकां हे पिडेंतली निवार म्हूण आनी दुयेंत आसा ताका बेगीनूच बरें कर म्हूण देवा लागीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सडभंडाराक घेवन तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर तुवें जुआवांक उपसयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सडभंडाराचो जेजूचो सगल्या काळजान पाटलो करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजी सैम पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणीच्या सासना. आमेन. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. फाटीं फुडें सरो नासतना हें आयक जोब आनी देवाच्या ओजापवंत कर्तृत्वांचेर नियाळ कर. तांचेर देव कसो उबो दवरता वो ताची कुपां कशीं जोगलांनी फांकयता ती तुका खबर आसा. तो मळबार कुपां कशीं उबयता तें तूं जाणाय. सगल्यांची संपूर्ण जाणवाय आसलेल्यांची ती कौतीक विजमिता. तुजे कपडे तुज्या आंगाक गरम लागतात आनी प्रितूम शितोळ दोखिणीच्या वाऱ्या विरेत आसता. हें कशें तें तूं जाणाय. ताचे पोरी तुज्यान कडयलेल्या धातूच्या आरशा भाशेन मळब पाटलाव येता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी. आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां. पोत्तून म्हणया आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां. तुज्या संस्थींतल्या एकल्या तुज्या पुताक तुज्या शिवसनार बसयतलो अशें सर्वेस्परान सोपूत घेवन दाविदाक उतर दिल्लें उतर तो मोडचो ना. सबाब आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां. तुज्या पुतांनी म्हजो कोरार सांबाळल्यार आनी हांवें दिल्ल्यो आज्ञा पाळल्यार तांचेय पूत तुज्या शिंवासनार राजवट चलयतले नितेखाणी. जबाब आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां. खरेंच सर्वेस्परान सियोन शार विंचून काडलां. तेंच ताका जाय आपलें तिखाण करूंक. हांगा हांव सदांकाल जियेतलों. हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां. थंय दाविदाक बोळवून संसोत हांव उपजयतलों आनी म्हज्या माकलोल्यांचो गोरचो दिवो पेटोवन सांबाळटलों. ताच्या दुस्मनांक लोजेक घालतलों पूण ताचेर म्हजो मुकूट पोरजोळटलो. जबाब आपलें तिखाण करूंक सर्वेस्परान सियोनाक विंचून काडलां. उद्गार सगळीं उबी रावया. Sorvesporatsoi, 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 sorvesporatsoi,
어시 모난지 건고리 거레스바기 솔긴 제라스 거레사체 Kalsan kondu lokati Kores pagi Rubi cheras kores sache Kores sache Sorves poratsoi, sorves poratsoi, sorves poratsoi, sorves poratsoi, sorves poratsoi, sorves poratsoi, सर्वेस्व तुमचे सोवे हासो तुमचे सोवे आसो महादेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसता तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन तांचे लागीं आपली ग्रेस्काय दिली ए पुरी सुर्गीचे राज एकाक ताणें 5 तालें दिले दुसऱ्यांक 2 आनी तिसऱ्याक 1 जोण एकल्याक आप आपल्या हुशारकाये प्रमाणे मागीर तो भायर सरून 5 तालें घेतलेले ताणें रोखडोच ताचेर वेपार करून गेलो आनी आनीक 5 जोडले तेच परी 2 तालें घेतलेले ताणें आनीक 2 जोडले पूण 1 तालांत घेतलेलो ताणें वचून जमीन खोडली आनी थंय आपल्या दोनयांचे दुडू पुरून लिपयले जायतो काळ बोडांडले उपरांत त्या चाकराचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें ताचे लागीं हिशोब मागलो 5 तालें घेतलेले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 तालें दाखोवन म्हणलें सायबा तुवें म्हाका 5 तालें दिलेले तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात ताचे दोनयान ताका म्हणलें शाबास बरें आनी खात्रेच्या चाकरा तुवें थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतां ये आनी तुजे दोनयांचे कुशलकायेन वांटो घे उपरांत 2 तालें घेतलो तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें सायबा तुवें म्हाका 2 तालें दिलेले तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात ताच्या दोनयान ताका म्हणलें शाबास बरें आनी खात्रेचे चाकरा तूं थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव ओगल्यो वस्तू तुका पातयेतलो ए आनी तुजे दोनयांचे कुशलकायेन वांटो घे 1 तालें घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें सायबा तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो आनी तुवें वपूंक नाय थंय तूं लुंवताय लावंक नाय तुवें मुजायताय देखून भिवून हांव गेलो आनी तुजो तालें दोरनीत पुरोवन लिपोवन हांवें लिपयलो हो पळय तो हांगा आसा तुजो तूं घे पूण दोळ्यान परती पाडून ताका म्हणलें खोट्या आनी आडच्या चाकरा हांवें वपूंक नाय थंय हांव लुंवतां आनी लावंक नाय तुमचें हांव पुजयताय म्हूण तूं तो जाणो आसलोय म्हणटोच म्हजें दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलें आनी हांव परतून येतूच म्हजें तें त्या भायर खोलान तर हांव घेतलो आसलो म्हणटोच ताचे लागचीं तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात कित्याक आसलेल्यांक दितले आनी ताची बोर जातली आनी नासल्यांचे आसा तेंय काडटले कित्याक उपकरणांत असल्या ह्या चाकरांक काडून भायर काळोखांत उडोवयात थंय रोडणें आनी दांत किल्लोवणें आसतलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता मोगळ बाबनिडो लिओ टॉल्स्टॉय हो जावन आसा एक राशन बरोवपी आनीक जायत्यो ताच्यो काणयो आसात आनी अशी एक ताची काणी जेन्ना हो आयचो विशय हांव नियाळटलो तेन्ना तुमकां म्हज्या मतींत आयली तुमकां सांगता ही काणी म्हणल्यार एका मनशाची ह्या मनशाकूय सदांच आस आशिल्ली ग्रेस जावपाक आख्ख्या संवसारांतली ग्रेस्काय ताची करपाक आनी दिसपटी देवा लागीं तो मागता सायबा म्हाका ग्रेस कर म्हाका गोदी ग्रेस्काय दी आनी देव पासून बेजार जालो ताचें सदांच हेंच मागणें आयकून एक फावटी देव ताका स्वप्नांत दिश्टी पडटा आनी म्हणटा मनशा तुजे मागणें हांव आयकलां
तुका हांव ग्रेस कोत्तां. फाल्यांच्या दिसाक तूं एक ग्रेस मनीस जातलो. आनी आयकून म्हगेलो बाब म्हणलो हो मनीस एकदम खुशाल जाता. म्हाका आनी आतां देवा लागीं मागपाची गरज ना. फाल्यांतान हांव ग्रेस तो देवाक विचारता तो कशी हांवें कितें करपाक जाय ग्रेस काय आपणावपाक. आनी तेन्ना तो देव ताका सांगता फाल्यां सकाळीं फुडें तुज्या घरा फुडल्यान मातशें पयस एक मैदान आसा ग्रावंड, त्या ग्रावंडाचेर यो. आनी तुवें सुर्या उदेतूच तुवें येवपाक जाय आफ्टर द सनरायज. आनी तो थंयसर पावता. सुर्या उदेताच तो थंयसर पावता आनी रातभर ताका झेम ना. कित्याक तो ग्रेस जातलो फाल्यां सगळ्यां परस ग्रेस. आनीक पावतकूच ताका देव अशें म्हणटा बरें आतां सुर्या उदेलो न्हय, धर्तरेक उजवाड जाला. आतां पळय जितली वाट तूं चलता आनी ती चलता ती वाट तुजी. पूण एक कंडिशन आसा. वेळ पडचे आदीं तुवें जे वाटेक तावन सुरू केलां, जे सुवातेर तावन थंयसर तूं पोत्तून पावूंक जाय. पावल्यार सगळी जमीन तुजी. पूण जरी तर तूं पावना ही जमीन तुका मेवची ना. आनी तो म्हणटा बरें आसा, दीस इज द मोस्ट इजियस्ट थिंग दॅट आय कॅन डू. आनी देव म्हणटा बरें आसा, जे सुवातेर तूं स्टार्ट करता थंयसर एक बडी पोर आनी स्टार्ट कर. आनी म्हगेलो बाब म्हणलो हो मनीस सुर्या उदेतूच एक बडी पुत्ता जे सुवातेर ताणें स्टार्ट केले आनी चलूंक लागता. चलता चलता ताका ताण लागता. तो म्हणटा ना उदक पिवंच ना, उदक पिल्यार टायम वेस्ट जातलो, अदीक अदीक जमीन म्हाका जाय. दनपारचो वेळ जाता. ताका कांय जाण म्हणटात बाबा जेव. तो म्हणटा ना म्हाका जेवण नाका, म्हाका अदीक ग्रेस काय जमीन जाय. दनपार जालें ताका भूक लागता तरी पूण तो कांयच करिना. मातशें वेता फुडें. दनपारचो आतां सांजेचो वेळ, 4 वेळ. आनीक भूक लागता. चाव पिवंक दिसता पूण ना. आनी कितलो म्हगेलो बाबून तो तोकलेलो आसलेलो ताका इल्लोसो विसो घेवंक जाय पूण ना. ताचो भितरलो आवाज ताका म्हणटा ना अदीकूच आनीक आनीक जमीन चल, आनीक आनीक ग्रेस खाय. आनी शेकी म्हगेलो बाबूंडो ताका गूड आसा देवाच्या कंडिशनाचो. देवान सांगलेलें म्हाका परतून जे सुवातेर हांवें स्टार्ट केलां ते सुवातेर हांवें परतून येवंक जाय सुर्या पडचे आदीं. पूण तो कितें करता तो म्हणटा आनीक इल्लोसो वेळ हांव चलतलो आनी मागीर येतलो परतो. आनी हे भाशेन म्हगेलो बाब म्हणलो चलता चलता सुर्या पडचो वेळ जालो. तो म्हणटा बरें आसा हांव जाय तो चल्ला, आतां म्हाका परतून येवंक जाय. आनी जेन्ना तो परतून येवंक पावला मारता तेन्नासान तो इतलो अस्कोत जाता, इतलो थोकता. तरी पूण तो म्हणटा ना हांवें वचूंक जाय परतून. ताचे लागीं जायना. पूण तरी पूण फोर्स करून म्हगेलो बाबून जेन्ना तो पावता पयस तावन तो ती जमीन पळयता जे सुवातेर ताणें स्टार्ट केलोली. पूण ताचे लागीं जायना चलपाक. कित्याक सकाळीं तावन आतां पर्यंत चल्ला, जेवण ना कांय ना, कूड अस्कूत जाल्या. आनी त्या वेळार म्हगेलो बाब म्हणलो ही जमीन तो पळयता हे सुवातेर हांवें येवंक जाय पूण ना. ताका एक काळजाचो एटॅक येता. थंयसरूच तो सोंपता बिकॉज ऑफ एक्झर्शन. आनी निमाणे कडेन हो बरोवपी म्हणटा, तो म्हणटा लिव टॉल्स्टॉय, तो म्हणटा मनशाक मरपाक फकत इल्लीशी सुवात जाय. पूण ह्या मनशान पळय कितली सुवात एकठायली पूण निमाणे कडेन ती ताका मेळूंक ना. ऑल दॅट ही वॉन्टेड वॉज अ स्मॉल इंच ऑफ लँड टू ले डावन हीज लायफ. म्हगेलो बाब म्हणलो असली गोत आमची जाता. आनी असली गोत कडच्यान आमी सृश्टी सोबें केल्या. अदीकूच आमी आशेन भरल्या. आनी हाका लागून आमचे सृश्टीक आयज कितें केलां आमी दुरुपयोग केला. तुमकां खबर आसतली ह्या दिसांनी विडिओचेर ह्या दिसांनी वॉट्सॅपाचेर जायते विडिओ येतात. तुमकां पासून रिक्वेस्ट धाडला आसतलें सिग्नेचर कंपेन कोणाक टू प्रोटेक्ट द वायल्ड वेस्टर्न घाट्स. कित्याक सरकारान म्हगेलो बाब म्हणलो आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक प्रोजेक्ट पास केला.
जे घाट्स आसात वयर वेस्टर्न घाट्स जे आमी घाट म्हणटात थंयसर मिलियन्स ऑफ ट्रीज टू बी कट डावन आनी कितें बांदपाक इंडस्ट्री मायनिंगाची इंडस्ट्री मायनिंग करपाक सुरू थंयसर आनी दुसरी इंडस्ट्री आनी सुप्रीम कोर्टान म्हाका बाबले पासून बंद केलोलें आसा थंयसर कसलींच झाडां कातरूंक जाय कित्याक दॅट्स युनेस्को हेरिटेज प्रोटेक्टेड सायट पूण आमच्या सरकाराक पयशे जाय न्हू आनी कोणाक बिकॉज ऑफ जस्ट अ फ्यू हँडफूल ऑफ कॉर्पोरेट्स ओ इंडस्ट्रियलिट्स ताणें सरकारान हे भाशेन हें पावल मारलां आनी तुमी जाणात हाचो परिणाम न्हू कितें जातलें तें आनी थोड्याच वर्सांनी पळया जरी तर हो प्रोजेक्ट पास जालो पळयात आमचेर कसलो परिणाम जातलो तो हें सांगपाची तुमकां गरज ना कित्याक फाटल्या 2-3 वर्सां आमी पळयलां केरळा कितें जालें आतां केरळाक मुगळ बाबूंडो हे भाशेन फ्लड जावन बुट्टी येवन घरां कोसळ्ळीं दोंगर कोसळ्ळे आनी कसलें मुगळ बाबूंडो कसलें वातावरण थंयसर जालें लोकांच्या घरांनी उदक येवंक कितलें इदवास जालो आनी जरी तर अशें जायत जाल्यार आमचें तशेंच जातलें तर आयज म्हाका दिसता जेन्ना निसर्ग आनी पर्यावरणाचेर हाचो राखण करून देवाक आमी गोवाय दिवंक या ह्या विशयाची आमी नियाळ करता तेन्ना दोनूय वाचपां आमकां म्हाका दिसता देवाची महिमा गावंक महिमा ओळखूंक उलो करतात पयल्या वाचपान तुमी जाणात देव जॉबाक विचार करता जॉब पळय मळबाळ पळय सृश्टीचेर पळय ही मळबां नोकेत्र आसात कशें ती हालतात कशें ती एक सुवातेर दुसरे सुवातेर वेतात वो कुपां कशे भाशेन हालतात वो हाव द सिजन्स चेंज तें तुका खबर आसा आनी जॉब म्हणटा ना हांव नोको सायबा तर ओगो राव कित्याक हें सगळें म्हज्या हुकुमा प्रमाणे हालता एवरीथींग दॅट मुव्स अरावंड इन द क्रिएशन इज ड्यू टू माय कमांड आनी आयच्या शुभ वर्तमानाच्यान ही वोपार कोणाक घालता जेजू आमकां कित्याक आमी जाणा संवसाराचे सुरवेक जे भाशेन आयकलां सुरवातीच्या उतरांनी देवान आख्खी सृश्टी रचून आमच्या हातान केल्या न्हय आमी ताचेर जुलूमशाय कशी चलोवंक पूण आमी कारभारी टू वर्क एज स्टिवर्ड्स आनी देव निमाणे कडेन आमचे लागीं हिशोब मागतालो जे भाशेन आयज ताणें मागलां ही ग्रेस्काय तुजे लागीं हांवें तुका दिल्या कितें तुवें केलां ग्रेस्कायचो कशे भाशेन वापर केला वो तुवें ही झाडां कातरून दोंगर कातरून आपलोच फायदो चिंतला हे भाशेन मुगळ बाबून देव आमचे लागीं हिशोब मागतलो आनी इफ यू आर अवेर वन ऑफ द सोशल सिन्स दॅट वॅटिकन हॅज इन्क्लुडेड इज sin against the environment. आमी जाती पडी पातकां कोता तेन्ना आमी म्हणटा आमी अशें केलें एका मारलो फोटी मारली चोरली पूण आयज वातिकान आमचे पाप साहेब आमकां म्हणटा जो मनीस सृश्टीक वायट करता तेंय जावन आसा एक पातक आनी आमी जाणा जितल्यो आमी सृश्टीचेर आमी वायट करता नेचर वील स्ट्रायक बॅक आमकांच मुगळ बाबरिणो हें माल जातलें हें आमी चिंतिना कित्याक जायते फावटी न्हू आमकां आमी कितें तें उदकांत सोडल्यार कांयच परवा ना हांव पळयलें जायते फावटी हे भाशेन तुमी वेताना रस्त्याचेर खंयसर तुमकां उदक मेळटा थंयसर तुमची गार्बेजीची पोटली उडयतात थंयसर वो जायते फावटी तुमी पिकनिकेक वेता जावं वेळेर वेता तो खंयसर एक न्हंयचेर वेता तेन्ना कितें करतात तुमी सगळें प्लास्टीक आसा तें थंयसरूच हाडून गेल्ली आनी तुमी पळयल्यार म्हाका बाबरिणो हाचो परिणाम हें सगळें प्लास्टीक उदकांत वेता आनी उदकांत कितें जाता नुस्तें आसा तीं हें प्लास्टीक खातात आनी हें नुस्त्याक मागीर आमी खातात आनी हें प्लास्टीक मागीर आमच्या पोटांत पावता भितर तर हे भाशेन सांगू आमी आमचोच फोंड काडटात आमचोच आमी जीव घेतात तर सांगू ही सृश्टी आमी राखुया देवान आमकां दिल्या बरो सांबाळ करपाक आनी आमचें उदारपण करपाक तुमी जाणात व्हायरस पासून येवपाक हें आमचेंच आपलेपण जावन आसा एक कारण इतली आमी सृश्टीक वायट केला आनी हे भाशेन सृश्टी मुगळ बाबरिणो आमकां हे भाशेन वायट करता तर सृश्टी राखूंक आमकां बरी देवान हें देणें दिलां हें देणें राखूंक आनी ह्याच देण्यांतल्यान आमी देवाक महिमा दिवंक आमकां मिसांत भाग्यवंत जॉन बातिस्ताची मजूत जण एकल्याक मागुया अशें आसा
उबी रावया. ह्या वेळार आमची गरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी इबारुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी मोटवाच्यांनी निसर्गाचेर आपलो ध्यान दवरूंक पोरजेक हाचे वयर शिकोण दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपोणान मागता उलो. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी आपस्वार्थपण सोडून पर्यावरणाचेर आपले ध्यान लावन गोंयचो निसर्ग सुंदर दवरूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपोणान मागता उलो. पिल्यांचो गांव सोबीत सुंदर, शेतां बाटां दोंगर न्हय आदीन भरलेलो. तर आमची एक एकल्याची जबाबदारी जावन आसा की आमी आमच्या गांवची सुंदराय सांबाळपाची, हुस्को दाखोवंक, तशेंच आयचे नवें करता आल्तो सावले आनी ग्रीन व्हॅली ह्या भाव भयणांनी पर्यावरणा विशीं आपल्या जिविताचे देखेवेल्यान दुसऱ्यांक देख दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपोणान मागता उलो. आतांचे गंभीर परिस्थितीन आख्खो संवसार कोरोना व्हायरसाक लागून आकांताक सांपडला. हे पेस्त पिडे वेल्यार आमी पर्यावरणाक अदीक लागीं आसूंक आनी तातूंत आसलेली गिरेस्तकाय आपणावन आमची भलायकी आमी सांबाळूंक देवाची मजत आमकां मागुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपोणान मागता उलो. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. Dunia deva, आयकामचो ताळो भोक्तीपोणान मागता उलो. बोदळ बापाची मागणी आमी बदलान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमची गरजो आमचें मन खेरीत भाशेन सृश्टींतल्यान तूं मनशाक भेटता. सृश्टीक राखून हे भाशेन तुका आमी अणभवूंक तूं आमकां बोडान करपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमचे दोनां उबारून सर्वेस पोराक भेटोवया. आमचे दोले उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा हाता हुंड्या सोर्यादाना जातली रोखडी जाता आमकां. जिवीत दिवपी खाना पिवना आमचे दोनां उबारून सर्वेस पोराक भेटोवया. आमचे दोले उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया.
म्हजे बाबंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा स्नानदातार बागेवन सुवावान संवसाराचें पाप कटल्या मेंढराक दाखोवन दिलो. ह्या स्नानदाताराच्या नविनाच्या दिसांनी ह्या नविनाच्या दिसांनी आमी संभ्रमता तो सेवा धर्म त्याच निश्कळक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे देशीन तो दुलोब मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमचे सुम्या पोरवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूच देवा सब काडी आनी सोबताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नवे बळांचो फळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं ताका गोवाय करताय. तुजे सोरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळा आमकां सदांच आसा आनी ती आमकां आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवता आनी भक्तां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती आमी गायता. Povit, povit, povit. Dobaraco, सर्वेस्पोर तू. Povit, povit, povit. Dobaraco, सर्वेस्पोर तू. स्वर्गाने संसार बोला तुझ्या वैभवा. ओ स्वर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पोराची नावी येता ताकाचो. ओ स्वर्गी तुका सोयसो. बापा करून तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक गरजे आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तूं मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच बरी जेवण जाचूच ताणें काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियेयात. ही म्हजी रोगताची खाल्स. नवे आनी सासीक कोडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोट पोरगोट ह्या. सोम्या जेजू आमी नाका आनी एकाचेले बियेता. तितले पावटी तो वैभवाने सो आमी तुझे मोरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बी तुमचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजीवनपणाचो बरवासो धर्मिल्ल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागती मेळयल्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्या आनी एमिसान वांटो घेता तांची सगल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचे पती भाग्यन दुजे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काड तिका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासवीच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी उमिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एक पडान सोरबोल बेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवान आमकां व्हडल्यांतले व्हडल्यान देणें दिलें म्हळ्यार सृश्टी आमचेंच उदार पसरण करपाक आमकांच गिरेस्तकायेन भरपाक, पूण न्हय आपलेपणान दुसऱ्यांचो द्वेस करून पूण दुसऱ्यांची सेवा करून दुसऱ्यांचें बरेंपण करपाक. तर हेंच करूंक आमकां देवाची मजत आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळलेंक पडूंक दिनाका पूण वडांतली आमकां निवार. सर्वेस्पर आसूं वाडांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबसके आमकां दिसकीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंड राज्य क्रिस्ताचे अणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेता आनी राजपूत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जन आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आपल्याच्या बापान दिल्ले सृश्टीचो उपयोग करपाक सांबाळपाक आयजलो करता. ताच्या जेवणान तुमी सगळीं हांगा एकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुरान म्हाका भलायकी मेळटली. Ottmic comunhão. म्हज्या जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटायता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. So
आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो ये जेजू बेगीन ये आत्मो तुका केवंक रावता ये जेजू बेगीन ये आत्मो तुका केवंक रावता Sorgीचे वोन जेजू दिता आपली गोडमा समोर पिता देवा मेंड्रो आपूण जाता आमा मोच्या खावूंक दिता ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका केवंक रावता ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका केवंक रावता दयाळ देवा सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या स्वातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फाव ती गोटाय दी सोडपूस कोत्तेल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वॅक्सीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोरजे खातीर फाव तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया भोवबोरत्या देवा आमचे दोळ बापा भाग्यवन स्नान दातार जुवांव आजच्या नवन्याच्या दिसांनी आमी आसा सोडबंडारा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वणाची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें वळखून सांगलें ताची देख घेवन आनी पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोद काळजन आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पू तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सपुता देव बापूच आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन बसून यात पर्यावरण देवाक जायते भाशेन सांबाळूंक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Resonare vibrate mira gestorum famolin tuorum solve polluti labiriadu sante माग आमचे पासून भोव भाग्यवन जॉन बावतिस्ता आमकां फाव जावच्या जेजू क्रिस्तान बासायला ते प्रार्थया सर्वेस्परा तुवें बासलेल्या सोडबुंडाराक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यवान जोवांक तुवें उपसयलोय
आमच्या आदले पातके जिणेक पाठ करून आमच्या सरबुंडारा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोष सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचें नांव वे. आमेन. देवाचो दर आमचे सोबे आसूं. आमेन. Sogleis tuce tai vocia pace, sol milagrezo mor matirice, civit miracol piragitace, no che doniazo, vato da coite, sanciva batis pasor namcia, sukanani dukan vela soglia, आम्ही पात येता आदारा तुझ्या भोगता केन्ना आमकां सांडू नाका. सांजिवां बातीस पासोर आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या आम्ही पात येता आदारा तुझ्या भोगता केन्ना आमकां सांडू नाका. Boron आमची काळजां उपकारांनी आयल्या भोगता तुज्या पांया लागीं. मेळून घे आमकां देवाची देणी, शिवराय ह्या गांवांत बेसांवां तुजी. सांजिवां बातीस पासरोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेला सगल्या आम्ही पात येता आदारा तुझ्या भोगता केन्ना आमकां सांडू नाका. सांजिवां बातीस पासरोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेलार सगल्या आम्ही पात येता आदारा तुझ्या भोगता केन्ना